हांव अक्षय वैद। हांव आमचो वार्ड नंबर 07 शिरोडा विलेज पंचायत आमकां लागता। आनी आयज हांव आसा आमच्या वाज्यां जे मंडलेश्वर देवळा कडेन आसा। आनी तुमी आमी उबे आसा जे व्हाळ आसा त्या व्हाळा आमी उबे आसा। तुमकां फाटल्यान कचरो दिसूंक शकता हांगसर फूल दिसता, तसो त्यावूय सायडीन फूल भरले आसा। तशें लास्ट टायम आमी एकदां 23 एकदां कंप्लेन घातलेली आमकां व्हाळ क्लीन करून दिवचो म्हणून। तो तेणें व्हाळ क्लीन केलो, बट ओन्ली कितें 1 वर्सा नंतर 24 फक्त झाड मारून दिलीं। झाड मारली तेन्ना नंतर सांगलें आमी तेन्ना आमचो कचरो आसा तो काडून व्हरता म्हणून, पूण तो आजून पर्यंत काडलेलो ना। सगळो तस्सो आसा। आनी काल पावसान आतां हेज्या चड आशिल्लो, अर्दो व्हांवोन गेलो। आतां आमचो अर्दो ब्लॉक जाल्लो आसा। आतां आमी बाकी कडेन पळयता, जसो हांव पळय बरये गेलो, आनी 2-3 कडेन गेलो, थंय तेणी तेंचे व्हाळ आसा ते बरे JCB क्लीन केल्ले आसा WID अंडर। जर थंय करूं शकता जाल्यार आमचे वार्ड 07 कित्याक करूं शकना, हो म्हाका क्वेशन आसा। आनी लेटर घालूनय करिना आनी अशे व्हिडियो काडूनय कांयच करना ते। प्री मॉन्सून वर्क आसता तोय कांय जायना हांगसर 07 फूल झिरो, एकदम झिरो प्री मॉन्सून वर्क कांयच ना। आनी हें तुमी सगळें पळोवपाक शकता कशें हें आसा तें। जसो हो कचरो आसा, आतां तुमी पळयलो अर्दो व्हांवोन गेलोच, तो हांगसरल्यान शाळे कडल्यान तो आमच्या वाज्या मुशेर पर्यंत तो कचरो हो व्हाळ वयता। तसोच हो उदका बरोबर हो कचरो सगळो त्या व्हाळान वयता, हितूंतल्यान न्हंय दर्यांत वयता, मागीर तसोच दर्यांत वयता। सद्या मुशेर पावता पयलीं, मुशे वयल्यान मागीर सगळो दर्यांत पावता। हेजे पयलीं कितले फावट सांगलें क्लीन करा म्हणून, बट क्लीन करिना। लास्ट टायम फक्त झाड मारून दिल्ली, व्हडली जाली ती तितलींच। कचरो काडून व्हरता म्हणलेलो, तो आजून पर्यंत आतां 25 जालीं, आजून पर्यंत तो कचरो व्हेलो ना, कांयच केलें ना। तुमी पळोवपाक शकता सगळें। देव बरें करूं।